नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव संविदा कुंकळकाराच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांबळी पळयात आयच्यो हेडलायन्स. कोलवा पुलीस स्टेशनार तापले वातावरण. कोलवा थळाव्या सयत आमदार वेंजी पावलो पुलीस स्टेशनात. पीआय व्हड पुलीस फौज घेवन इगर्जेत पावलोच कसो. आमचो प्रस्न लायात तडीक ना जाल्यार करतले व्हड आंदोलन. थळाव्यांची शिटकावणी. मीराबाग सावड्डे बंधारा प्रकल्पाक थळाव्यांचो विरोध कायम. प्रकल्प जो मेरेन रद्द करिनात तो मेरेन आंदोलन दवरतले सुरूच. थळाव्यांनी दिल्या शिटकावणी. आपाचो राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सिद्धेश भगतान दिलो पक्षाचो राजीनामो. गोंयकारा पासत कितें तरी करपा खातीर घेतलो निर्णय, सांगता सिद्धेश भगत. कोलवा गावातल्या थळाव्यांनी प्रस्तावित रो विला प्रकल्पाक केलो खर विरोध. आमच्या गावात असलो प्रकल्प नाका. प्रकल्प आड न्यायालयात वतले, लोकांची स्पष्ट भूमिका. ब्रह्मकरमळे गव्या रेड्यांनी घालो धुमाकूळ. सखाराम देसायाच्या बागायतीचे केले व्हडा प्रमाणात लुकसाण. सरकारान दिवची लुकसाण भरपाय, बागायतदाराची मागणी. आणि पळसकट्टा मोलेच्या पार्सेकर फूड्स कंपनी आड थळावे परतून आयले एकठांय. घाणयाऱ्या वासाक लागून थळावे पडटात दुयेंत. गावातली ही घाण करात बंद. थळावे पेटल्या हट्टाक. आता पळयात खबरो विस्तारान. मंगळारा कोलवा वाठारात तणावाचे वातावरण निर्माण जालें. कोलवाच्या थळाव्या सयत आमदार वेंजी वेगस सरळ कोलवा पुलीस स्टेशनात गेले. पुलीस निरीक्षकान व्हड पुलीस फौज घेवन कोलवा इगर्जेत केल्ल्यान थळाव्यांनी खर तिडक उक्तायली. ह्या घडणुकेचो निषेध करतना थळाव्यांनी पुलीस निरीक्षकाची बेगोबेग बदली आनी भौशीक माफी मागची, तशेंच विला प्रकल्प बांदपी गुप्ता आड एफआयआर नोंद करची अशी मागणी केली. मंगळारा कोलवा व्हडा प्रमाणात थळाव्यांचो निषेध पळोवपाक मेळ्ळो. कोलवाचे सुमार 100 वयर गांवकार आमदार वेंजी वेगस आणि वॉरन आलेमांव सयत कोलवाच्या पुलीस स्टेशनार घेराव घातलो. पुलीस निरीक्षकान व्हड पुलीस फौज घेवन कोलवा इगर्जेत केल्ल्यान थळावे खुबळ्ळे. भौशीक माफी मागून संबंधित पुलीस निरीक्षकाची बेगोबेग बदली करपाची मागणी आंदोलकांनी केल्ली. त्या उपरांत संबंधित पुलीस निरीक्षकान नागरिकांची माफी मागल्या अशी माहिती मेळ्ळा. या वेळार दक्षिण गोंयचे पुलीस अधीक्षक संतोष देसायान कोलवा पुलीस निरीक्षक विक्रम नायकाची सांज मेरेन बदली जातली आनी नवे पुलीस निरीक्षकाची नेमणूक जातली अशें थळाव्यांक आश्वासन दिले. थळाव्यांची तिसरी मागणी म्हळ्यार तिसऱ्या क्रमांकाच्या वॉर्डात रो विला प्रकल्प बांदपी गुप्ता आड एफआयआर नोंद करची आणि हे संबंधित प्रक्रिया सुरू करपाचे आश्वासन पुलीस अधीक्षकान दिल्या. सध्या निदर्शकांनी निषेध स्थगीत केला, तरी आमदार वेंजी वेगसान तांची मागणी पुराय जाली ना जाल्यार परतून व्हड प्रमाणात निषेध सुरू करतले अशी शिटकावणी दिल्या. मजगती जमनी खातीर आमचे पाद्री आनी माद्रींक हात लायनाकात कोलवाकारांची निमणी शिटकावणी. तेज उपरांत हे पीआयआन सगळे सेटलमेंट पुलीस स्टेशनाक करपा जाताले, बट ते पुलीस स्टेशनाक कोणासोन सायडीचे वयले. सायडीचे वयल्यानी हो आखो सिनेरियो चोवपाक गेले, हो आखो किओस घडला पीआयआ लागून. पुलीस इन्स्पेक्टर मिस्टर विक्रम नायक आमगेले नुस्तेकार भांडाली आणि ते सीएम येयलो आणि सीएमान सांगलें आमची नुस्तेकार कम्युनिटी आमी सेफ करपाक जाय, अवयर काडपाक जाय. आयज हे नुस्तें आमगेलो फिशरमॅन तो आमचो मायसी आहा तेका दुबय लापयली. आतां सीएमान कितें सांगलें आमकां नॉर्थ आपूण सारको म्हणजे मोग करता, तुमी चिंता काय सावथ आपूण मोग करना म्हणून. हे सीएम न्हू एका जेन्ना सस्पेन्शन ट्रान्सफर ऑर्डर येत तेन्ना अजून पासून इतू म्हयने आहा तो कित्याक लागून एका बेस्ट ऑफिसर नाही कितू बेस्ट ऑफिसर हो इंडिया कित्या पुलीस स्टेशनाक हे ट्रेडिशनल नुस्त्याकारां पूण सांबाळी तुम्ही तुमगे खुद मॅपाचेर मांडून दिलो आहा ही फिशरमॅन विलेज करेक्ट. प्लीज ये दिल्ली वाल्या बॉम्बे वाल्या आमगे फिशरमॅन भांगे वाड्या हे सो बोंगले काढून दिनाका. सस्पेन्शन ट्रान्सफर येलो असो ते कित्याक दोला डिसमिस
आम्ही आमच्या जोमणी गावातले आमगेले पादरी मादरी केन्ना आतलाय ना काही. दिस इज द लास्ट वॉर्निंग आय एम गिविंग. इतले पुलीस फोर्स घेवन आमगे इगोर्जी वचपाक ताका कोणे रायट दिला. मिटींग आल्गोरी आनी हुई तो येयला पादरा बरें ही हेज इनडायरेक्टली न्हू डायरेक्टली तेणे आमचे इगोर्जी तेणे इंटिमिडेट न्हू थ्रेटन केलो. that PI is going in uniform keeping 18 police आणि फादरा बरे अशें करून उलयताय. तरी पूण मरे जायते मॅनेज जालें बिकॉज अशें करून देवळां देखून कोण PI गेलो ना. हिंग क्रिस्तांव PI आहले पयले पण देवळां अशें करून वचोन भटा बरे वचोन मस्जिदां वचोन सुराले कोण अशें करून ही एक्सरसाइज फर्स्ट टायम जाल्या. ही इंटेन्शनली जाल्या अनइंटेन्शनली जाल्या that we do not know, but as a police I think he is responsible for his act. तागेले ट्रान्सफर ऑर्डर वॉज पेंडिंग. तुम्ही मिडियान भरपूर पाट हिंचालां असेंब्ली देखून उलोवप जालें. आज फायनली ती ट्रान्सफर ऑर्डर SP संतोष हॅज सेड ही इज एक्झिक्युटींग. आज सांजचो 9 PIतून सांगलें. दॅट फर्स्ट थिंग. सेकंड थिंग लोक इतली आज हें जालो घांट मारपा आहले ती एपोलॉजायज मागपा लायली एंड ती मागील ते भाशेन लोकूय हुशार ना बट ही एक्सेप्टेड इट सो दॅट आनी लॉ अँड ऑर्डर परत लोक हें जायना जाता. तिसरें आहलें FIR जो आमगे मायसी आहा एंथनी आहा तेगे ती FIR आहा ती रेजिस्टर अजून जाल ना तेजेर ते लक्ष घात म्हणला. आनी चवथो पॉयंट म्हणटा तो देर आर लॉट ऑफ न्यू कंप्लेन्स ह्याचे विच इज नॉट द रायट वे टू हँडल दिस. सो आय थिंक दीस इज अ व्हेरी सिरियस नोट. चीफ मिनिस्टर शूड मेक अ नोट ऑफ दिस. आय विल ऑल्सो एड्रेस हिम. गोमंतक TV खातीर गौरांग प्रभू मळकर्णेकार. मिराबाग सावड्डे 280 कोटीच्या बंधारा प्रकल्पाक थळाव्यांचो विरोध कायम आसा. फाटले कांय दीस जाले थळावे ह्या प्रकल्पा आड आंदोलन करीत आसा. प्रकल्प जो मेरेन रद्द करिनात तो मेरेन आंदोलन सुरूच दवरतले अशी शिटकावणी थळाव्यांनी दिल्या. पळयात पुराय बातमी. सावर्डे मिराबाग वाठारांत बंधारा प्रकल्पाक थळाव्यांचो विरोध कायम आसा. आमकां नाका बंधारा अशें म्हणीत प्रकल्पा आड थळाव्यांनी आंदोलन सुरूच दवरलां. मंगळार सावन थळाव्यांनी धरणे आंदोलन सुरू केलां. लोकांनी देवाक लेगीत गाराणें घातलां. प्रकल्प जो मेरेन रद्द करिनात तो मेरेन आंदोलन सुरूच दवरतले अशी शिटकावणी थळाव्यांनी दिल्या. आयकात थळाव्यांचें म्हणणें. तर तिनूय मतदारसंघाचे हे बंधाऱ्या विशीं तांकां सगळी जाणीव जाल्ले कडेन आसा. हो कितलो घातक कितलो मारक आनी कितलो विनाशकारक आसा हेजी कल्पना सगळ्या तिनूय मतदारसंघा लोकां पर्यंत पावले कडेन आसा. लोक जागृत जाले कडेन सांगे वाठार धरून तो सावर्डे शिरोडे पर्यंत म्हाका दिसता सबंद जे जुवारी नदी किनारपट्टी लागणारे लोक जे आसा सगळ्या लोकांक तेजी जाणीव जाले कडेन आसा आनी लोक तीव्र विरोध करून तेजेर सामके पोटतिडकीन उठले कडेन आसा. म्हाजी एक नम्रायेची आनी कळकळीची विनंती आसा जे तिनूय मतदारसंघाचे जे आमदार किंवा मिनिस्टर आसा तांकां आनी जी म्युनिसिपालिटीचे जे नगरसेवक चेअरपर्सन तशेंच पंचायतीचे सरपंच पंच आनी ZPचे मेंबर हांकां सगळ्यांक हांव एक कळकळीची नम्राची विनंती करता. कित्याक आज सगळे लोक जागे जाल्ले आसा पोटतिडकीन उठलेले कडेन आसा तेन्ना तुमचे कर्तव्य जे लोकांनी आज तुमकां हे निवडून हाडून आज एक सत्तेर बसयले कडेन आसा ते लोकांचो विशय घेवन तुमी आज लोकांच्या फाटी रावन तांकां सहकार करपाची त्यांची ताकद वाडोवपाची. बंधार येता 1-2 वर्सां जालीं ह्या बंधाऱ्या विशय हो गाजत आसा आनी आयज पर्यंत आमी सरकारा कडेन एकूच रिक्वेस्ट केल्लो की लोकांक एक खंय तरी प्रेजेंटेशन दाखय. लोकांक ह्या बंधाऱ्या विशीं सांगा कितें चलता कसो येतलो बंधारो कितें कितें इफेक्ट जातले खंयची घरां बुडटलीं कितें. पूण आयज पर्यंत सरकार खंय तरी फेल जाल्लो आसा. लोकांक आयज पर्यंत तेणें विश्वासानूच घेवना लोकांक सांगोकूय ना कितें जालो म्हणून. आनी जे सायटीर जें काम चलता थंय तेंचो सारको प्रोजेक्ट बोर्ड सुद्दां ना. ही सगळी जी धार्मीक आमची हें आसा देवळां ती खंय तरी डिस्ट्रॉय करपाचो हेंचो सरकाराचो हें आसा आनी हे लोकांच्या मनान हो डावट एक क्रिएट जाल्लो आसा आनी सरकार खंय तरी फेल जाल्लो आसा की लोकांचे डावट क्लियर करपाक. जो पर्यंत आमकां ह्या प्रोजेक्टाचेर सरकार स्क्रॅप ऑर्डर जो पर्यंत आमकां इश्यू करना आनी आमकां दिना तो पर्यंत हो आमचो जो स्ट्रायक आसा हो कंटिन्यू चालू उरतलो. तो आमकां नाका आनी तेजी रिजन तुमकां ऑलरेडी सगळें सांगले कडेन आसा संगीतान कित्याक नाका कित्याक जाय तो आनी कित्याक नाका तो. सो आमगेलो सदांच हेजे ओपोजीट आसतलो कित्याक आमी 2 वर्सां रावले हे गव्हर्मेंट आमी विश्वासां घेतले आनी काम आमी दाखयतले आनी हें करता म्हणून. पूण आतां आमकां तें प्रेजेंटेशनाक तेंची गरज ना कित्याक आमगे तो टायम जावन गेला आतां. ते बाबडे
जाणटेल्यो पळय बायलो हे वताक कडकडीक वताक आयज ते प्रोटेस्टाक बसल्या कित्याक लागून की आपलो गांव वाचोवपाक. गांव म्हणजे आपले उदक, आपल्या भाटांचे उदक जे आसा देवाक वाचोवपाक लागून आयज हे गोंयकाराचेर इतली सामकी पाड परिस्थिती ह्या सरकारान हाडून सोडलेली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर प्रितानंद कुर्डीकर. आम आदमी पक्षाचे राष्ट्रीय उपाध्यक्ष सिद्धेश भगतान पक्षाचो राजीनामो दिलो. तांणी आपलो राजीनामो आपाचे राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल, आतिशी मार्लेना तशेंच गोंय मुखेली वाल्मिकी नायक हांकां धाडलो. गोंयकारां खातीर कितें तरी करपाक भायर सरपाक जाय देखून आपणे आप पक्षाचो राजीनामो दिल्ल्याचें सिद्धेशान सांगलें. तशेंच नावेली मतदारसंघात जनते खातीर काम चालूच दवरतले अशेंय सिद्धेशान स्पश्ट केलें. हांवें म्हाजे पक्षा कडेन म्हाजें रिजायनेशन पावयल्लें आसा. ऑलरेडी रिजायनेशन लेटर सायन करून प्रेसान बसतना 2 मिनटां पयलीं धाडला. आनी आय डोंट वॉन्ट टू स्पीक एनीथींग अगेन्स्ट द पार्टी, कित्याक पार्टीन खुबश्यो गोश्टी शिकयल्यो म्हाका, कशें वागप त्या पक्षा बरोबर, पक्षान भितर भायर खुबश्यो गोश्टी शिकयली, क्रिटिसायज करपाक शकना. पूण जेन्ना गोंयकार केन्ना उलयता त्या गोंयकाराचें आयकुपाक कॅपेसिटी दवरपाक जाय. 4-5 जाण एक जावन पार्टी चलना. पार्टी चलता जाल्यार व्हॉलेंटियर्स, संघटन, फक्त मिटिंगी आसता, नॅशनल लिडर येता तेन्ना पार्टीक एंटरटेन करप, व्हॉलेंटियराक एंटरटेन करप सारकें न्ही. हांव 2024 1 जानेवारीक पार्टीन जॉयन जालो. खुबशे गोश्टी तुमी पयले आसतले, वयर सकल जाल्यो, तरी पूण खूब जाण आयले, खूब जाण गेले, तसोच रावलो. पूण आयज म्हाका अशें दिसलें की म्हाकाय गोंयकारा खातीर कितें तरी करपाक भायर सरपाक जाय. आतां तुमी फाटल्या दिसांनी खूब जाणांनी सोडल्या, अलायन्स जाय, पार्टी सोडया, हें जाय तें सोडया. बट जेन्ना आमकां दिसता की वेन वी वॉन्ट टू वर्क फॉर गोवा, वॉट मॅटर्स फॉर अस इज गोवा आनी गोंयकार. म्हणून आयज हांवें ऑलरेडी वॉट्सॅपारय धाडला अतिशीक, अरविंद केजरीवालाक, वाल्मिकीक म्हाजें रिजायनेशन लेटर ते एक्सेप्ट करतले, हेतून दुबाव ना. आनी मागता, विशींग आम आदमी पार्टी गूड लक फॉर कमींग डेज एंड इयर्स. कोलवा गावातल्या थळाव्यांनी प्रस्तावित रो विला प्रकल्पाक खर विरोध केला. हो प्रकल्प CRZ क्षेत्रांत येता अशें थळावे सांगता. आमच्या गावात असलो प्रकल्प नाका अशी स्पष्ट भूमिका लोकांनी घेतल्या. पुलीस दिल्लीच्या बिल्डर लॉबीक मजत करता अशें थळावे सांगतात. ह्या प्रकल्पा आड न्यायालयात वचपाची लोकांनी शिटकावणी दिल्या. कोलवा गावातल्या वॉर्ड नंबर 3 येवपी प्रस्तावित रॉ व्हिला प्रकल्पाक थळाव्या लोकांनी खर विरोध केला. हे विशीं एकठांय येवन थळाव्यांनी मंगळारा बसका घेतली. असलो प्रकल्प आमच्या गावात नाका, हो प्रकल्प CRZ क्षेत्रात येता अशें थळाव्यांचें म्हणणें. पुलीस फकत दिल्लीच्या बिल्डर लॉबीक मजत करता अशें लोक सांगतात. देखून खंयच्या परिस्थितीत हो प्रकल्प जावपाक दिवचे नात, गरज पडल्यार न्यायालयात वचपाची शिटकावणी थळाव्यांनी दिल्या. सी आमगे डिमांड सिंपल. हे जे आमगे फिशिंग बोर्डान आमगे फिशरमॅन आहा तेगे बाट आहा, तेगे बाटाक एक्सेस सारखे तेका दिवपा जाय, बिकॉज ही हॅज टू कंटिन्यू विथ हिज फिशिंग एक्टिविटीज. यू कॅनॉट सफोकेट अ fisherman in his own fishing boat. So this was their intention. As I said, first they said we'll give you access, and now when the construction has come up, they're saying we are not giving you access, you sell the property to us. So we are demanding that the panchayat puts its foot down and say, first give him proper access as per the TCP Act. And unless that access is not given, we will not give you any occupancy. Almost the entire construction came up without a construction license. So the panchayat has to now follow the rule of law of the Panchayati Raj Act and issue them show cause notice. Fishing board, we cannot permit people who are non-traditional, people who are from the not from the fishing community, we cannot permit them to build bungalows or houses in this fishing board. So these are the reasons why we say this entire project has to be scrapped. दुसरी स्टॉप वर्क नोटीस आली आणि दुसरी ऑर्डरीची इन्स्पेक्शन मागिल्लें आणि इन्स्पेक्शन त्या वेळार मी तिसरी नोटीस इश्यू केली आणि इन्स्पेक्शन केलें
हांव इन्स्पेक्शनाक गेलो थिंगा तेंच बाराक बिकॉज आय वॉज द कंप्लेनंट. हांव गेलो त्या जाणा हांवें चोयले थिंगा मनीस त्याचाय गुन्हे हांव थिंगा हे कोपेल काडले आनी त्या कोपेला लागो म्हणून जालें आमकां तांकां काडून दिले. हांव 5 कितें बोंगले येताय म्हणून जालें. तेन्ना हांवें तांकां एक्सप्लेन केलें थिंगा 10 बोंगले येताय 10 स्विमींग पूल येताय. आमकां आतां उदक मेळना आनी मागीर कितें मेळटलें आमकां लायट पावना आनी केदो लायट मेळटो आमकां सारकी. आमगे रिसोर्सीस एक्झॉस्ट जाले आनी एश मोटरेज इन्स्पेक्शन जालें and I was surprised within 10 days they were given a NOC. Complete the project, half of it is completed without NOC. But the secretary is qualified. He should have noted that and rejected the permission. Thankfully, and CRZ, part of it is falling in CRZ. How is the permission given? Immediately the Kolwa Panchayat should revoke the permission and make it illegal project. And demolition काडपाक तेजेर. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर गौरांग प्रभू मळकर्णेकार. ब्रह्मकरमळेच्या सखाराम देसाय हाच्या बागायतीत वचून गव्या रेड्यांनी धुमाकूळ घालो. मोठ्या प्रमाणात पिकांची नासधूस केली. रान खात्यान लक्ष घालून नुकसाण भरपाई दिवची अशी मागणी सखाराम देसायान केल्या. गोंयांत जंगलतोड करून जावपी शारीकरणाक लागून रानटी जनावरां आतां लोकवस्तेंत येवपाक लागल्यात. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण सत्तरीच्या ब्रह्मकरमळे वाठारांत आशिल्ल्या सखाराम देसाय हाच्या बागायतीत वय मोडून गव्या रेड्यांचो कळप भितर सरलो. बागायतीत आशिल्ल्या केळी आनी माडयांच्यो मोठ्या प्रमाणात नाशाडी केली. तशेंच नवीन लायिल्ल्यो माडयो पांयापोना चिड्डून उडयल्यो. घाम गाळून कश्ट करून उबारिल्ली बागायत उद्ध्वस्त जाल्ल्यान सखारामाचेर संकश्ट आयला. सरकारान लुकसाण भरपाई दिवची अशी मागणी तांणी केल्या. तशेंच ह्या रानटी जनावरांचेर उपाय येवजण काडची अशी मागणी तांणी केल्या. ब्रह्मकरमळी सत्तरी हांगासर गव्या रेड्यान धुमाकूळ घातलेली आसा आनी थंय आसपी जी बागायती आसा हेजी नासधूस केलेली आसा. ह्या वेळार मेळिल्ली म्हायतीनुसार बागायतदार सखाराम देसाय हांच्या बागायतीन आयतारा रातचे गव्या रेड्याच्या कळपान भितर प्रवेश केलो आनी थंय आसपी जी लागवड आसा हेजी नासधूस केलेली आसा. तितून सुपारी, केळी आनी इतर जी झाडां आसा हेजेय मोठ्या प्रमाणात लुकसाण जालेली आसा. आनी जे सखाराम देसाय ह्या बागायतदार हांकां मोठो आर्थीक फटको बसलेलो आसा. जेन्ना गव्या रेड्याच्या कळपा भितर प्रवेश केलो तेन्ना जो दुरीग आसा ह्यो मोडून तेंच्यांनी भितर प्रवेश केल्लो आसा. तेका लागून जे शेतकार भाव आसा हेंच्यांनी चिंता व्यक्त केल्ली आसा. सखाराम देसाय बरोबर जे अमित कुमार देसाय आसा हेंचे लागसार आसपी हेंच्या सुद्धा बागायतीन गवे रेडे घुसले आनी तेजी सुद्धा लुकसाण केलेली आसा. दिसान दीस जे रानटी जनावर आसा हेंचो वावर भरवस्तीत येवपाक चड जावपाक लागलेलो आसा. आनी अशे जे राबून शेतकार आपले लागवड करता आनी एका क्षणान अशी नासाडी जाता तेन्ना खूब ही चिंताजनक बाब आसा. तेका लागून शेतकार भावांनी हांगासर जे सरकार आसा तेंच्या कडेन मागणी केल्ली आसा की तातडीन वन खात्यान येवन हांगासर पंचनामा करपाचो आनी जी लुकसाण भरपाई जाल्ली आसा तेजी भरपाई दिवपाची. तशेंच जे रानटी जनावरां माकड आसूनी, मोर आसूनी किंवा शेकडे आसूनी हेंचो सुद्धा वावर दिसान दीस वाडत आसता. आनी अशें आसतना सुद्धा शेतकार भाव आपली लागवड जावपाची कृषी क्षेत्र सांबाळून जी लागवड करता आनी अशें जे लुकसाण जाता तेका लागून सरकारान ठोस पाऊल उचलून ह्या जनावरांचो बंदोबस्त करपाचो अशी मागणी केलेली आसा. वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत. आमकां नाका पार्सेकर फूड्स कंपनी अशी घोशणा दीत मोले पळसकट्टा वाठारांतले थळावे परतून एकठांय जाले. पार्सेकर फूड्स कंपनीच्या धनयान बेकायदेशीरपणान ही कंपनी घाल्या. ह्या कंपनीक लागून वाठारांत घाण वास मारता. तशेंच कांय जाण ह्या वासाक लागून दुयेंत लेगीत पडल्यात. तेन्ना गांवांतली कंपनी बंद करात अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या.
मोलेच्या पळसकट्टा वाठारात पोल्ट्री फार्माच्या एनओसीचेर पार्सेकर फूड कंपनी चलयता. हे कंपनी आड सोमारा राती कडेन थळावे परतून एकठांय आयले. ही कंपनी पुराय तरेन बेकायदेशीर आसून थळाव्यांनी ताका खर विरोध केला. कंपनीचो घाण वास मारता, ताका लागून लोकांक श्वासाच्या आनी हेर दुयेंसांक तोंड दिवचें पडटा. देखून आमकां नाका ही कंपनी म्हणून थळाव्यांनी घोशणा दीत कंपनी बंद करात म्हूण मागणी केली. पार्सेकर फूड कंपनीचो धनी गांवच्या भुरग्यांक धमक्यो दिता तेन्ना पुलिशेन ताचेर योग्य कारवाय करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. आमी आज 3 वर्सां जाली फाटल्यान फुडल्यान भोंवत आसा, सांगत आसा. बरेपणान ताका सांगलें तुजें एक कितें आसा तें चिकनाचें दवर, ही घाण करूं नाका. परत सांगलें आमी, आयकना. आमी पोरूच्या वर्सा इन्फेक्शनाक गेली, आमकां कितें हें ना तें ना दाखोवपाक लागलो. असं सगळे गव्हर्मेंटाचे लोक येयले, काय ना सगळे बरें आसा म्हणपाक लागले. आमकां तेंच्यान काय ना म्हणून सर्च केले गेले. आतां आमी सद्दांच ताका सांगून थकली, सद्दांच वाज येता, ना येयना. पुलिसाक सांगलें आनी कोणाक सांगलें, तो आयकुपाक तयार ना. कशी आमी रावतली भुरगीं? पंपाची भुरग्यांक जेवण घेतलें जाल्यार घरान वास येता, घाणी येता, सामकी उलटी काडटा भुरगीं. कशी भुरगीं कितें खातली? आमचें लायफ आतां कमी जालें, भुरग्यांचें लायफ आमचें कशें जगतलें? आमकां जगपाक कशें जातलें? आमकां हो नका तो नका. ही आमच्या गांवांतली ही घाण आमकां बंद करपाक जाय म्हणजे करपाक जाय. आमी खंय व्हरता थंय वचपाचें आसा. 15 ताका एनओसी इश्यू केली. ती कन्स्ट्रक्शन्स ऑफ पोल्ट्री आणि एक लेबर रूम आणि शेड इतल्याकूच ताका परमिशन दिल्लें पंचायतीन. आनी ते जे कितें आसा तेणी फूल तेगे TCPचो सगळो प्लॅन आउट दिवन तेणी ताका पंचायतींतल्यान परमिशन घेतलेलें. बट इन दॅट प्रिमायसीस तेणी 2021 फूड प्रोसेसींग बिझनेस चलोवपाक तेणी पंचायतींतल्यान एनओसी घेतली. आनी फूड प्रोसेसींग बिझनेस चालू करपाक तेणेन तें परमिशनूच ना. आनी तो थंय त्याच पोल्ट्री फार्मींग तितूनच तो फूड प्रोसेसींग बिझनेस तो कंटिन्यू करता. हे बेजिकली रॉंग. आनी तितून तेणी आतां तो रेंडरींग प्लांट बसयला. हे टोटली तो जे कितें आहा ते इलिगल चलयता. बाकीचे जे प्रकल्प आहा ते इलिगल आहा. हय, ते डॉक्युमेंट ना, जे कितें तेगे डॉक्युमेंट आसा ते आमी ऑलरेडी RTI मागून सगळे डॉक्युमेंट तेजे काडले. तेजे कडेन आमकां कांयच डॉक्युमेंट आमकां मेळना. पंचायती कडेन बी तेजे कांयच डॉक्युमेंट ना. आनी जेन्ना ही गजाल आमी जेन्ना डेप्युटी कलेक्टरा कडेन आमी जेन्ना ती रेज केली तेन्ना डेप्युटी कलेक्टरान डायरेक्ट पंचायतीक इंटिमेशन दिलें की कितें आहा ती तुमी तेजेर लिगल एक्शन घेया. आनी जेन्ना आमी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन अप्रोच जाता तो सदांच सांगता की बाबा तुमची पंचायत फॉल्टी, पंचायत काय करना. ही कंपनी बेकायदेशीर आसून संबंधित अधिकाऱ्या वांगडा बसका घेवन बेगीनूच कंपनी सील करतले अशें थळाव्या पंचान सांगलें. हेजो परिणाम तेजेर जाला, तेजेर मत कितें आहा तुमचें? मत म्हणल्यार कशें आहा म्हणजे आयज हांगसर रुपेशान सांगलां जे पद्दतीन म्हणजे 2 वर्सां जाली हो इश्यूज कंटिन्युअसली चालू आसा. आनी आयज जेन्ना हो इश्यू चालू आसतना जे प्रोसिजरा प्रमाणे आयज सेक्रेटरीन आनी पंचायत बॉडीन तांकां आयज सायड इन्स्पेक्शन नोटीस काडलेली. आनी सायडीन नोटीस काडटा पंच मेंबर, मागीर वार्ड मेंबर प्लस सरपंच, सेक्रेटरी आनी हांगचे गांवचे 1-2 भुरगे ग्रामस्थ जे तांकां ऑलरेडी नोटीस बी धाडलेली. तांकां घेवन आयज सायड इन्स्पेक्शन करपाचें म्हूण ठरलेलें. पूण जालें कितें, जेन्ना सायड इन्स्पेक्शना वेळार जे तो प्रॉपर्टी ओनर आसा, जो पार्सेकर फुड्साचो ओनर आसा, तेणी गेट सील केली. आनी इवन पुलिसूय आसले, गेट सील केली आनी तांकां भितर वचपाक दिवंक ना आनी सायड इन्स्पेक्शन करपाक दिवंक ना. तेन्ना लागून सायड इन्स्पेक्शन जावन म्हणून परत एकदां गांवच्या लोकां मदीं राग निर्माण जालो आनी तेंच्यांनी परत रस्ता रोक आंदोलन केलें. तेन्ना मागीर ताका लागून रुपेशू येयलो, आमी येयलो आनी तांकां सांगपाचो प्रयत्न केलो. प्लस BDO कडेन डिस्कशन करून सेक्रेटरी जे पद्दतीन तुवें एक्शन घेतल्या ते पण डिस्कशन करून आयज तांकां आमी समजयल्या की आयज ते फाल्यांच्या दीस पर्यंत दिया, फाल्यां आमी सगळ्यांक परत घेवन तेजे सील करपाचो प्रोसिजर करतले म्हणून. गोमंतक TV खातीर पळसकट्टा मोलेच्यान एकनाथ केडेकार. हडफोड्या बर्च बाय रोमियो लेन प्रकरणात अपात्र थारिल्ल्या सरपंच रोशन रेडकारान म्हापशेच्या अतिरिक्त सत्र न्यायालयात जामिना खातीर अर्ज दाखल केला. मजगती बर्च प्रकरणात गौरव आनी सौरभ लुतरा हांणी दाखल केले जामीन अर्जाचेर म्हापसा अतिरिक्त सत्र न्यायालयान आपलो आदेश फुडें धुकल्ला. 12 फेब्रुवारीक न्यायालय आपलो निर्णय जाहीर करतले. हडफड्या बर्च बाय रोमियो लेन क्लबात उजो लागपाच्या घडणुके उपरांत ह्या प्रकरणात पंचायतीच्या सरपंचाक अपात्र थारायल्लो. ह्या प्रकरणात सरपंच रोशन रेडकाराक हंजन पुलिसांनी अटक केली. म्हापशेच्या जिल्लो सत्र न्यायालयान दिल्ल्या सुनावणे उपरांत सरपंच रेडकार पुलीस बंदखणीत आसा. सध्या रेडकार हाणें न्यायालयात जामीन अर्ज दाखल केला. बुधवारा हे विशीं सुनावणी जातली. तशेंच सचिव रघुवीर बाक्कर हाच्या जामिनाचेरूय बुधवारा सुनावणी जातली अशें कळटा. मजगती रोमियो लेन प्रकरणात गौरव आनी सौरभ लुत्रा हांणी दाखल केल्ल्या जामीन अर्जाचेर म्हापशा अतिरिक्त सत्र न्यायालयान आपलो आदेश फुडें धुकल्ला. 12 फेब्रुवारीक न्यायालय निर्णय जाहीर करतले अशें कळटा.
Yes, the bail matter was fixed for orders today. The judge herself has adjourned it to 12 because the judgment was not ready. And what about anticipatory bail? Anticipatory bail, we have sought time and it has been fixed on 18th in the afternoon for us. Interim relief is extended. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर विणा मांद्रेकर. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान मंगळारा पवित्र रमजान म्हयन्याचे फाटभुंयेर सुन्नी गुलिस्तान मस्जिद सुरू करपा संबंधी पुलीस प्रशासन आनी मस्जिद समितीच्या वांगड्या बरोबर संयुक्त बसका घेतली. हे बसकेत कुडतरीचो आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड हजर आशिल्लो. सुन्नी गुलिस्तान मस्जिद सुरू करपा विशीं निमाणो निर्णय बुधवारा 11 फेब्रुवारीक जातलो अशी माहिती मुखार आयल्या. अली खानजा देखून प्रकरणा संदर्भात मस्जिद तात्पुरती बंद दवरिली. पळयात. फुल फ्लॅज आम्ही मस्जिद ओपन करता म्हणून रिक्वेस्ट करून आयिल्ले. सो तेंच्यांनी कितें म्हटलां, आतां सद्याक फुल फ्लॅज ओपन केलें जाल्यार कोण येतले आनी कोण अनवळखी सुद्दां येयल्यार वी कांट डिस्टिंग लायक कळपाक ना न्हू कोण कितें घेवन आयला आनी कोण अनवळखी कोण तुमच्या वाड्या वयलो. सो तेंच्यांनी कितें केलां, लायक एक पर्टिक्युलर प्लेस तुमी एक मेकआउट करा, अमके लोक येतले अजून तुमगेले मस्जिद दाखोवन ते तुमगेली लिस्ट हाडून दिया आनी ते लिस्टा प्रमाणे आमी चालू करता. पण आज फाल्याच्यान चालू जातले काय कितें केलां आतां? फाल्यां मॉर्निंग परत आमी डिस्कशन. फाल्यां मॉर्निंग आनी एक मिटींग आपयता म्हणून सांगला तेंच्यांनी आनी कोण लोकां लागून लेट द कलेक्टर टेक द मिटींग टुमोरो शी विल डिसायड. तुम्हीच घेतले परत काय कोण घेतले? ते डिसायड करतले. कोण करतले डिसायड? पुलीस आसा, कलेक्टर आसा, ते डिसायड करतले की कोणाक हातीन दिवपाची, कशी चलोवपाची, कशी रेस्ट्रिक्शन कितें आसतले ते सगळे तेंच्यांनी सांगता म्हणून. तुमची मागणी किती आली त्यांच्याकडे? आमकां बेगीनच्या बेगीन मस्जिद चालू करपाक जाय. रमजान चालू जावपा म्हणून आमी कायले कितें बेगीनचे बेगीन चालू करपाची मस्जिद. आमची मागणी इतलीच आशिल्ली मस्जिद चालू करपाची. आपूण गांव कितें म्हणटा, लायक सगळ्यांक कितें जाय, फक्त जे कोणें ते केला पळय एक्यूज तांकां येवपाक नाका. बाकी सगळे आमगे गांवांत आमी एक जाल्ले आहा. तेंचे 4 लोकां लागून ती झगडी जाताली. सो तांकां आमी इन्फॉर्म केलें की वी ऑल पीपल हॅव टुगेदर आनी आमकां आनी काय करपाचें ना. आमी सुद्दां रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक रेडी आहा गांवचे लोक की परत अशें कांय जावपाचें ना. सो तेंच्यांनी परत फाल्यां आपयलां. Tomorrow. Then we will take the proposal to the Chief Minister and to the government and take for a final call. Here the committee doesn't arise. We are not going to argue on the committee. We don't want any committee right now. Let the committee procedure follow. Both the committees have expired. The society registration of both the committees have expired. आता आमकां एक चान्स आहा बरें सारकें करपाक. We can set an example. And they have also understood it. I am speaking in front of them only. I am not speaking at the back of it. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आज से मक्खन सिर्फ ब्रेड पे लगाओ, बॉस को नहीं. प्रमोशन चाहिए? पारो यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम है ना. हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भूमिका गोंयकारपण राखपा खातीर हाचे खातीरच गोमंतक वाचपाची गरज आहा. हांव वाचतां, तुमीय बी वाचात. आमचो गोमंतक मराठी पेपर बरी सारकी गुड फेर न्यूज दियत आसा. तांचे हांव खूब खूब आभारी. की गोमंतक प्रिंट मिडिया प्रत्येक बारक्यान बारीक मायन्युटली ते मॉनिटर करून ते लोकांपर्यंत पावयतात. बारीक समाजा मेरेन प्रत्येक गोष्ट, प्रत्येक मेसेज ही त्यांच्या माध्यमांतल्यान गोमंतक न्यूज पेपरांतल्यान गांवागांवांनी पावचे अशेंच मागतात. कितलींशीं वर्सां गोमंतक पेपरान जो गोंयचे प्रत्येक गांवागांवांतले गांवांकोनशांतले जे इश्यूज आसा ते हायलायट केल्ले आसा आनी अशें फुडेंय पासून अशेंच येवपाक जाय. कारण प्रत्येक जाणांक जो गोंयकारांक विशय जो लागता तो विशय न्यायाक पावपाक जाय. गोंयचे जे इश्यूज आसा आनी मुद्दे आसा हे गोमंतक न्यूज पेपराचेर आमकां प्रत्येक वेळार दिसून येता. गोमंतकांतलें गोंयांतलें एक जुनें वर्तमानपत्र. संपूर्ण गोंयची जी नॉलेज जी आमकां मेळटा ती दैनीक म्हायती मेळटा, तातूंत ज्ञानाक भर पडटा. अशा तरेचो गोमंतक हो दैनीक. गोमंतक दैनीक जे आसा
हे गोमंतक दैनिकान सगळे तरेचे आंदोलन गोंयांत जाल्यात आणि तेणे सदांच त्या आंदोलनाक